पणजे महापालिकेचे फी कलेक्शनाचे एकार एक कोफू जावं ती मार्केटाचे फी असू ना जाल्यार पे पार्किंगाची। हे फावट महापालिकेक पे पार्किंग कॉन्ट्रॅक्टरान तोपी घाल्या। पणजे पे पार्किंग फी कलेक्ट करपाक दिल्लो कंत्राट आयतारा सोंपलो। सोमारच्यान पणजेत पे पार्किंग आसचें ना। महापालिकेक खंय कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान 30 लाख येवपाचे आसात। वसुली महापालिकेक जमना। आता सीसीपी कॉन्ट्रॅक्टरा आड कोर्टात गेल्या। सोमारच्यान पणजेन पे पार्किंग आसचें ना। पे पार्किंगाचो कॉन्ट्रॅक्ट आयतारा सोंपलो। स्ट्रेट डील सर्व्हिस कंपनीक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो। कॉन्ट्रॅक्टा प्रमाणे ताणें म्हयन्याक सीसीपीक 5,25,083 रुपया दिवपाक जाय। फुडें सीसीपीन कॉन्ट्रॅक्टराक 6 म्हयन्यां खातीर 50% सूट दिली। मात ऑक्टोबर 2016 मेरेन कॉन्ट्रॅक्टरान फक्त 4 लाख पावयल्यात। उरिल्ल्या 11 लाखाचें नांव ना। आतां नोव्हेंबरा सावन कॉन्ट्रॅक्टरान 5,25,083 रुपया दिवपाक जाय आशिल्ले। मात मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण ताणें आतां मेरेन फक्त 4 लाख फारीक केल्यात। महापालिकेन वसुली करपाचे जायते यत्न केले, मात कॉन्ट्रॅक्टर पयशे दिवंक पावलो ना। कॉन्ट्रॅक्टरान अग्रीमेंट सायन करतना दिल्ले बँक गॅरंटीचे पयशे सीसीपीन जप्त केले। 6,30,100 आनी 2 लाख रुपया 46,50,498 रुपयांतले सीसीपीक 16,30,100 रुपयांत मेळ्ळ्यात। 30,20,000 सीसीपीक अजून येवपाचे आसात। महापालिका आतां कॉन्ट्रॅक्टरा आड कोर्टान गेल्या। बरें आहा न्हू पे पार्किंग जाल्यार बरें जालें न्हू। आनी कित्याक जाणां मरे बाकीचे सगळे गरीब आहात तेंचे कडेन पयशे नासतात। ताका लागून पार्किंग बंद जाल्यार बरें जालें। बाकी ते भायले भुरगे येता पयशे घेता बोल्सान घेता म्युन्सिपाल्टी कांय दिना कांय तेंचे मत ते तयार आसता ताका लागून बंद जाल्यार बरें जालें सगळ्यांक बरें जातलें। येणावळीक आदार जातलो। शारांत पार्किंगाक शिस्त लागतली म्हूण महापालिकेन पणजेन 38 जाग्यांचेर पे पार्किंग सुरू केल्लें। मात परत कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कोफुसांव मार्केटांतल्या फी वसुलीचे तेच। महापालिकेक सध्या एकाय कडच्यान धड फी वसूल करपाक जमना। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट निलेश परवार। सत्तरीच्या मोर्ले कॉलनीत उदकाक हाल। ज्या लोकांनी धरणा खातीर आपल्या घरादारांचेर उदक सोडलें तांकांच पियेवंक शेता भाटाक उदक ना। शेता भाटां करपतात ती करपतात, तान भागोवंकूय उदक सारकें ना। येता तो टँकर कोणाक पावना। कितलीं वर्सां जालीं हें चल्लां। अंदू खंय सामकेंच हाल। सरकार 24/7 उदकाच्यो गजाली करता। ह्या लोकांक 7 दिसांत एकदां धड उदक पावना। खासा रिपोर्ट। हो सत्तरीचो मोर्ले कॉलनी गांव। हे लोक पयलीं अंजुणे धरणाच्या वाठारांत रावताले, मात थंय धरण जाल्ल्यान तांचो नवो गांव वसयलो आनी ताका नांव दिलें मोर्ले कॉलनी। गांवांत सुमार 300 घरां आनी 3,500 लोक वस्ती। धरण जालें ह्या गांवच्या लोकांक हाडून हांगा वसयले, मात लोकांच्यो मुळाव्यो गरजो अजून जाग्यार पडनात। गांवांत उदक सारकें मेळना। लोक जगतात ते बेभरवशाच्या टँकराचेर। खावपाक मेळना जायते टायमार येना न्हू। एकदम वयता न्हू 15 मिनटां एकदां सोडला जाल्यार अर्द वर सोडटा अशें। सांजचे आनी सकाळीं मदीं उदक ना। 24 तास म्हणून राण्यांनी सांगला ना तेन्ना, पण 24 तास खंयचे एकूय तास येयना अशें। कारण आतां कितें आमचे लायनीचो आनी 2-3 हेका दिला पाणी न्हू। पयलां बरें येतलें। बरें म्हटल्यार अशें की आमकां मुद्दम बंद करचें पडा पाणी नळाचें। ह्या वर्साक सामकें डेंजर जालें आतांच्या वर्साक। पुनर्वसन करतना मोर्ले कॉलनींतल्या लोकांक शेतांक म्हूण जमनीचे प्लॉट दिल्ले। ह्या प्लॉटार लोकांनी पिकावळ लायल्या। ते पिकांक म्हूण न्हंयच्या उदकाची वेवस्था केल्ली, मात तें धड ना। आमच्या गांवांत सगळे लोकांची कलमां आसा। हेजी कलमां काजूची, केळी, दुसरे माड आसत, आंबे। चड करून ह्या लोकांचो चडशें आसा। ताका उदक जाय मेळना सारकें अशें। आनी बेश्टे हांगासर अशें उदक पिड्ड्यार जाता। खंयसर ज्यो लायनी फुटल्या त्यो बेगिना बेगीन सारक्यो करपाक तेंच्यांनी आनी उदक बेगीतले बेगीन दिवपाचें अशें मागता। आतां काजू आहा पाणी कशें आहा, पाणी कॅनेलान पाणी येयल्यार पाणी आमकां मेळटा, पूण कॅनेलाचें काम सामकें अजिबात न्ही आहा। अशें आहा पाड आहा। म्हणजे तेंच्यांनी केन्ना 1982 कॅनेलाचें काम केल्लें, थंय पण तस्सो आहा, काम ना। आनी कॅनेलाचें पाणी सकयल पंपाचें येना। आनी आमचें कितें जालें हांगा पंप लिफ्ट चल्लीच जाल्यार पाणी हांगा येता। लिफ्टीक पाणी कॅनेलाचो जाय तितकें मेळना।
वर्साचे 12 म्हयने उदक आशिल्लो एक झरो गांवच्यान व्हांवता. त्या झऱ्याच्या उदकाचो उपेग जातलो जाल्यार थंय कांय गजाली जाग्यार पडूंक जाय. आमदार मंत्र्यांक सांगून जालें, कोणाक पडिल्लें ना. जी झर आहा ती होणयेची झर आणि म्हाका दिसता की ही जी झर आसा ती आमच्या काळाची गरज आसा. आमचे मोल्ले कॉलनीत 3 गांव आसात आणि हे मोल्ले कॉलनीत न्हंय ना बांय आणि जेन्ना उदकाची समस्या आमच्या तोंडा मुखार उबी रावता तेन्ना आमकां सोल्युशन खंयच मेळना. तेन्ना आमी आमचे जे राजकारणी आहात तांकां आमी सांगलें की बाबा रे आमच्या खातीर उदकाची काय सोय जाताले पळया. तेंची सुचोवणी खूब केल्यो. अशें सांगलें हे सांगलें ते सांगलें तुमी हे करूं शकता ते आमी ते अशें तेंच्यान सांगलें आमकां. कांय राजकारणी अशें गाजयलें की हे उदक जर तुमी पिशात जाल्यार तुमकां रोगराई कितें तरी जातालें म्हूण सांगलें. तर मिनरल वॉटर म्हणटा आमी हेतूंतलें घेतात न्हू उदक त्या परस हे उदक म्हाका बरें दिसतात. पॅकिंग जी बॉटल येतात त्या परस हे उदक बरें आसा. मोर्ले कॉलनींतल्या लोकांक अंजुणे धरण सामकें तेंकून. मात घागर उशाला आनी कोरड घशाला म्हणटात तशी तांची परिस्थिती. अंजुणे धरणाचें उदक पणजे मेरेन पावता, मात थंयच्या गांवांनी उदकाक घाल. ज्या लोकांनी धरणा खातीर आपल्या घरादारांचेर उदक सोडलें तांकांच पियोंक शेतां भाटांक उदक ना. मागीर सरकारी प्रकल्पांक कोणे कित्याक आपली घरां दारां बुडोवन जमनी दिवच्यो. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. गोवन्स फॉर गोवा आणि म्युझिकल वॉरियर्सांनी मडगांवां मेस जाल्ल्या होलसेल नुस्त्याच्या मार्केटात म्युझिकल प्रोटेस्ट केलो. सरकारान मार्केटात लक्ष घालचें. यो वच करतल्यांक त्रास जाता ताचो अभ्यास करून उपाय काडचो म्हूण लोक मागता. सरकार कांय एक्शन घेना तो मेरेन लोक खंय अशेच प्रोटेस्ट करीत रावतले. गोवा फॉर गोवन्स हिंगा येवन मातशें तेणी बोर्ड केलो आनी आमी गोंयकारांनी येवपा जाय. असो कितें कोता जाल्यार तांकां आदार दिवपा जाय. कित्याक ना जाल्यार कांय जावपा ना. आतां कितू टायम जाल्यार आमी सायडीन वयता रस्त्यार होण पळय आनी हिंगा सगळें घाण. आमी सदां वयता हे सायडीन आमकां वास येता आनी कितें सांगलें आमी जायत पाट म्हूण चोयलें म्हळ्यार कांय जायना. पूण हो एक तेंगे बरो सपोर्ट कोणे मातशें इश्यू रेज केलो म्हणून तुमगे सपोर्ट तांकां फुला. कित्याक आमी सदां वयता हिंगा गांवकार आनी आमी सदां ट्रॅफीक जाम जाता, होंडा पडय, एक्सिडेंट जाता हिंगा जायते. Right to life or right to live is a basic fundamental human right accepted and acknowledged by all the countries all over the world. The condition of the market which you see right now, it denies the right to health and automatically as an elaboration the right to life to ordinary Goans. Goals for Goa is doing a very great job by raising the issue of the condition of this market, and musical warriors will always be with any cause which is related to the benefit of Goans, and we will always be with any and every organization which will speak or which will become a voice box for the people of Goa. When I know that there are so many educated, decent people in Goa with loads of money, driving around in so many posh cars, having luxurious homes, and nobody cares. Nobody does care about the hygiene conditions about this area. It saddens me. Are we not educated people to raise our voices today? Are we just going to sit in our home and be the susega type? विजयान शेनवारा माडेल मडगांवच्या SGPDA फिश मार्केटाचे इन्स्पेक्शन केल्ले. त्या वेळार ताणें मडगांव नगरपालिकेक योग्य कारवाय करची म्हूण आदेश दिल्लो. फुडले 30 दीस वाट पळयतले नाजाल्यार परत आंदोलन करतले म्हूण एक्टिविस्टांनी शिटकावणी दिल्या. We are happy to know that Vijay came yesterday to this market and we welcome his move that he has come here. He has given, we were not here, but from the press and from the statements coming on his Twitter and on Facebook and other things, we have understood that he has given a promise and has told the press that he has got an administrative approval of 2 crores for this fish market and that he will float a tender very soon. We hope and we will work with him. If this is our intentions, we will see that he completes this project. So the first installment of this protest has been done. He has given a promise. But politicians, their promises are as good as, the next day they are not there. So we have started this protest as the first base. We will continue this protest until this project is completed. That is, the next 30 days we will do it again here. And if it's not done, anything is not done, then we will see the next 30 days until we get it done. We don't have any gripe with Vijay Sadhya Sahib nor the government.
only we want is cleanliness. That's our objective, and there's no other motive. गेली कितलीच वर्सां जाली मार्केटाचो हो प्रश्न सुटान सुटना. कितें ना कितें कारणाक लागून हो प्रश्न दर 1500 वयर येता. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. घेऊया एक ब्रेक.